प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनांनी बहिणांनो, आयचे दिसा देव तुमकां तुम्ही आयकूनचे उतर आशिर्वादीत करून दी म्हूण मागता. आयचे दिसा नियाळ करून देवाचे उतर काडलां. पेद्र बरयल्या पहिल्या पत्रान 5व्या अध्यायान वाक्य 8. जागी जया, जागृत रवा. तुमचो वैरी देवसर गरज घालतेल्या सिंहा बरी, कोणाक गिळचे म्हण सोदून भोंवता. मोगाच्यानो, हांगा पेद्रो आमकां अशें सांगता की आमी हर एक दीस आमच्या जिणेंत जागृत रावूंक जाय. कित्याक आमचो वैरी जावन आसा दुस्मान. कशें आमचें जीवन नाश करचें, कशें आमच्या जिणेंत काळो काडचो, कशें आमच्या जिणेंत आमकां बेजाराय खंत दूख हाडचें म्हूण राखून रावता. वय मोगाच्यानो, त्या खातीर आमी आमच्या जिणेंत हर एक दीस जागृत आसचें गरजेचें जावन आसा. आमकां कळीत आसा काळोख आसतना आमी न्हिदता, कित्याक तो वेळ जावन आसा आमकां रेस्ट करूंक. मोगाच्यानो, खंयसर काळोख आसल्यार आमकां काळोखान कितेंच करूंक जायना, खंयचेंच काम आमकां करूंक जायना. त्या खातीर काळोख म्हणटाना आमच्या जिणेंत आमकां कश्ट म्हूण भोगता. तशेंच मोगाच्यानो, आत्मीक जिणेंत आमी न्हिदून पडल्यार आमी काळोखांत आसता, कित्याक आमकां कितेंच करूंक जायना. दुस्मानाचें कामेंच जावन आसा आमकां आत्मीक रितीर न्हिदून घालचें. आमी कितेंच करिनातल्या बरयतनाय आमकां करचें जावन आसा. ना मागणें करूंक सोडिना, या आमकां देवाचें उतर वचूंक सोडिना, या देवाचें खंयचेंय काम करूंक तो दिना जाल्यार असो अर्थ जावन आसा आमी आत्मीक रितीर न्हिदून पडला म्हूण. आनी सगळ्या कश्टांक आमी वळख जाता. मोगाच्यानो, केदार आमी देवाथावन मागणेतावन पयस वता. सदां न्हीद वाचचें मागणें जावं देवाचें उतर जावं दी, आमचें वैयक्तीक मागणें जावं दी, कुटुंबाचें मागणें जावं दी, तावन आमी पयस वता जाल्यार खंडीत जावन आमकां देवसर आमकां राखून रावता. वय मोगाच्यान, आमी साबार जाणांनी सांगचें आयकता. पयलीं हांव सदां न्हीद मागणें करतलो, पयलीं हांव सदां न्हीद वांजेल वचतलो, देवाच्या उतरा संगत वेळ खर्च करतलो, रेतीरीक वतलो आनी म्हज्या जिणेंत समस्या नातले. पूण केदार हांव म्हज्या कामांत बिजी जालो, म्हज्या संवसारांत हांव बिजी जातना हें सगळें पयस गेल्या तक्षण हांव कश्टाक सांपडलो म्हणून आमी आयकता. मोगाच्यानो, त्या खातीर आमच्या जिणेंतच आमी तें बघून कितलेय फावटी पळयलें आसा, तरी आमकां तें आमच्या मतीक आमी तितलेंच आमी खांदयेना. मोगाच्यानो, आनी आमी परत परत कश्टार घालता. त्या खातीर आज हांगासर पेद्रूचें उतर सांगयता आमी जागी रावचें गरजेचें जावन आसा. हर एक दीस जागृत रावचें गरजेचें जावन आसा, कित्याक दुस्मान आमकां हर एक दीस राखून रावता. जोबाच्या पुस्तकांत आमी पळयता, थंयसर एका पयल्या अध्यायांत 7वें वाक्य आमी पळयल्यार थंयसर देवाचें उतर सांगता देवसर संवसारांत इशीन तिशीन घुंवोन आसलो आनी उपरांत जोबाक जेजू सशीन देवा सशीन आयलो म्हणटा. देव ताका विचारतना हांव संवसारांत इशीन तिशीन घुंवोन, कित्याक देवसराचें कामच अशें तो हर एक फावटी सगळ्यांनी ताचेर तो घुंवोनूच आसता. मोगाच्यानो, खंयसर देवाच्या भुरग्यां वयर अटॅक करचें म्हूण तो राखून रावता. त्या खातीर आज देवाचें उतर सांगता आमी त्याच्या देवसराच्या हातान पडच्या बदलाक, या आत्मीक न्हिदेंत आमी पडोवन वेच्या बदलाक आमी देवा सांगता एक जावन रावंक आज आमकां देवाचें उतर आमकां जागयता. मोगाच्यानो, त्या खातीर आज तुमी देवाचें उतर आयकलां जाल्यार तुमी कितें येदोळ देवा खातीर करूंक ना, करीचें म्हूण चिंता जाल्यार मोगाच्यानो आसांत सुरू करा. देवाचें उतर वाचूंक जर तर पयलें तुमी 10 मिनटां वाचतला जाल्यार आनीकी चड वाचूंक तुमी देवाची कृपा मागा. देवा सांगता वेळ खर्च करूंक सुरू करा, कित्याक आमच्या भोंवतणी हर एक दीस दुस्मनाचें काम सोडून आसा. तें ताच्या हातांत आमी पडच्या बदलाक देवाच्या हातांत आमी आसून, देवाच्या रक्षणाखाल आमी आसून सर बेसांव आमी जोडूंक प्रयत्न करया. मागण्या खातीर आमी दोळे धांपया. मोगळा बापा,
हे उतर आयकतल्या प्रत्येकलांक तूं आशिर्वादीत कर बापा. बापा कोणाक बापा मग्न करूंक जायना, देवाचें उतर वसूंक जायना. पवित्र पुस्तक हाती धरिल्ल्या तक्षण न्हीद येता म्हणून कितलीं जाण आमकां सांगतात बापा. बापा हर एकल्यांक ह्या घडी हांव तुका भेटोवन दिता बापा. बापा तुजी कृपा तांचे थंय घाल बापा. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या बळान तांकां तूं भर म्हण आमी तुजे कडेन मागता बापा. बापा तांकां आशिर्वादीत कर बापा. हर एक बापा न्हिदेर घालसो आत्मा बापा, आळसायचो आत्मा बापा, संसाराची मोत संसाराच्या संगती विशयांचो खोटो आत्मा बापा, तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान हांव तो बांदून घालता बापा. बापा तुझ्या भुरग्यांक थंय बापा स्वतंत्र मेळोवन दी, सुटका मेळोवन दी म्हणून हांव मागता बापा. तुझ्या पुता जेजू सांगता जियोंक, तुझ्या सांगता जियोंक जाय जाल्यार आदरान कृपेन भर म्हण हांव तुजे कडेन मागता बापा. हे मागणें हांव करता बापा तुझ्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन.